सोल रे गोयकार कोर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गीतां बरोवन मतां बरे देखावे परजे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कला करांक पडले झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीवी करता तुमची वाड नमस्कार इश्टान वायच्या माणका मोतयां कार्यावळींत तुमकां समजताक माय मोगाचो आनी उर्बी उरीत योकार आयज आमी बेतलबाती इगोर्जेची आसा ह्या कामांतले थोडे भोव कलाकारांक आमी ह्या कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला खरीतपणे आयच्या ह्या कार्यावळींत असोच एक मानेस्त ह्या गांवचो स्वता तियात्र बरोवन पालकाचेर हाडटा म्हणटकच ताचे लागीं आमी भासाभास करून ताचे विचार ताचो वावर तुमच्या मुखार हांव हाडपाचो प्रयत्न करतां आयच्या कार्यावळींत माये मोगाचो येवकार तुमकां इंतवतान बाब अचो हांव सांगतालो तो ह्याच गांवचो मनीस मार्केस पेरेरा ताणें आपलें स्वताचें तियात्र बरोवन पालकाचेर हाडल्यात आनीक आतांय ताचें तियात्र चालू आसात तेच भाशेन फाटलीं साबार वर्सां जायत्या तियात्रांनी तो न्हेसला खरीतपणी जॉन डिसिल्वाच्या तियात्रान जायतो काळ तो वावुरला हय म्हणटच मार्केस ह्या तियात्रान तुजी सुरवात कशी जाली सांगचें म्हटल्यार हे तियात्राचो मोग म्हाका म्हज्या मामा उदेशी लागलो आनी हांव तियात्रान चडलां ते जमनी वयले खेळ नाचून म्हजो माम खेळगोडी ताका शेट म्हणल्यार फामाद आसलो आनी तो शेटीचें काम करूंक आनी भुतांचें काम करूंक एकदम हुशार आसलो आनी ते ल्हान आसतना म्हाका तेंचे ते खेळ पळोवन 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 तो म्हाका मोग लागलो आनी खेळा उदेशी हांव ह्या तियात्रान येवंक पावलो म्हणटच पयलोच तुजो खेळ तुका कुडे आसतलो पयलो खेळ हांवें खूब वर्सां फाटीं बरयलो म्हाका तितलो आतां उगडास ना पूण हांवें पयलींच पार्ट बरयलेली भिकाऱ्याची भिकारी जातालो आनी भिकारी जावन हांव म्हणचे रस्त्या वयल्यान वता आसतना म्हजेर फातर मारताले लोक अशी हांवें एक पार्ट बरयली आनी ती लोकांक खूब वायट हें म्हणजे मानताली लोकांक लोक ती पोत्तून पोत्तून आमकां करूंक लायताले आनी तेन्ना म्हजो मामा आसलो मामा म्हाका कितें म्हणटालो आरे तूं इतलो बरो बरयता तुका कशें कोता बरोवपाक हांव म्हणटालो फकाणां माम तूंच शिकयता न्हू रे म्हाका हेंच म्हज्या उतरांनी हांव ताका बरो हें करतालो आनी तो म्हाका सपोर्ट करतालो खूब पळय आतां तुवें तियात्रान केन्ना पावलो मारलें तियात्रान हांवें म्हाका दिसता पयलोच हांव तियात्र नाचलो सांकवाडे तेन्ना हांव तिंगा कामाक आसलो आनी तेंच्या गांवचोच एक तियात्र आसलो म्हाका उगडो आसा तर त्या वर्सा पाप सायब गोंया येयलो आनी तें म्हजें पयलेंच कांतार हांवें घडलेलें त्या तियात्रान हांवें तें म्हटलें ते लोकांक उगडास आसा उगडास आसा म्हाका तितलो उगडास ना पूण थोडो उगडास आसा तितलेंच हांव तुका म्हणून दाखयतां फेब्रेराची पयलीर पाप सायब इंडियेक बॅट दिवंक भायर सरलो फेब्रेराची 8 तारखेर माद्रासान 8 तिसांक दाबोली देंवलो दाबोली एरपोर्टार तो देंवताना जमनीचो उमाव घेतलो तेन्ना गोंयच्या इगर्जांनी कोपेलांनी घाटांचो आवाज जाल्लो गोवा शारुदेतीचें नोकेद म्हणोन पाप सायबान खूंय आदी पाचारलेलें पाप सायब बोरे भाशेन गोंया पावल्यार पुरो ताजे पासत पोरजेर मागलेले एक वातांनी एक बावटो घेवन आतां पोरजेचेले सावकूंय उबें आसलेलें पाप सायबान पयलेंच आमचें कोंकणी उतर आपल्या तोंडान उलोयलेलें हें म्हजें पयलेंच कांतार आसलें म्हज्या लायफान हें हांवें कांतार बरयलें आनी म्हाका बरो उगडो आसा तें कांतार एक्चुली हांव म्हज्या गांवानूच म्हणपाचो आसलें म्हजो एक क्लासमेट तादेव तो आमच्याच गांवचो भुरगो ताणें तियात्र दवरलेलो आमच्या आवल मनीस कोरान तेज्या फाटल्यान तियात्र आसलो आनी तेन्ना आमचो जेट स्पीट विलियम बाब ताका हांव खूब रिस्पेक्ट करतां पूण तेन्ना तेणें म्हाका तें कांतार म्हणूंक दिवंक ना म्हाका म्हणून ते डायरेक्टराक कितें म्हटलें आनी कितें तेंचें जालें तो म्हणटा जाल्यार आपूण कांतार म्हणून आनी म्हाका तें कांतार म्हणूंक दिवंक ना मागीर हेंच कांतार हांवें तिंगा सांकवाडे म्हटलें म्हणटकच तें सांकवाडच्या लोकांक कितलें जालें हांव म्हणून घारा वगतच म्हाका घारासान पत्तो हाडलो आनी पत्तो म्हणूंक लायलो कांतार तर हें म्हज्या लायफांतलें पयलें कांतार
उजमोडी काड मोडो पावता झाड मुडताचे ना जाय तुरगोट पातो मोटे चितून कोटे नू आसली मारी तुरबोट खोकले सांगोर वेर बांधून बोर मोडो ते उन उदका झोलोड कितले साप सुबे मोतात बोकडे कोंबे तुजो स्वताचो असो तियात्र तुवें केन्ना बरयलो? स्वताचो तियात्र हांवें खूब वर्सां गेल्या उपरांत कित्याक मागीर हांव म्हज्या पोटाक लागून भायर गेलो परदेसान गेलो परदेसान उरलो मागीर हांव तियात्रांनी जोबर नाचना जालो तर क्वीट आसतना म्हाका उगडास खूब वर्सां तियात्र हांवें सोडलें कित्याक तियात्रांनी आमचें कांय जायनासलें म्हणटकच हांव क्वीट आसतना एक दीस अशें जालें हांव बऱ्या घरान काम करतालो क्विटाक आनी म्हाका बरो रिस्पेक्ट दितालीं ती म्हज्या सायबान म्हाका बरी फॅसिलिटीज दिलेली तर सगळे आमचे गोंयचे जायते ड्रायव्हर अशे म्हाका मेळपाक येताले आमी बसताले चाव पाणी हें पिताले म्हणटकच सडनली एक दीस कुडतोर आमचो एक सालू भाव म्हणून आसा तो देरेफेंत येयलो आनी म्हाका म्हणलो मार्केस आपल्याक एक हॅल्प जावो तुजो हांव म्हणलें बाबा हांव तुका कोणाय म्हाका नांव कोणें सांगलें ना म्हणू लागलो टोनी दे पोमरपान आपल्याक तुजें नांव सांगलां आनी म्हणू लागलो तुजें काम केल्यार मार्केसान थंय म्हणलें बाबा कितें करूंक जाता परवां म्हणू लागलो गोवा डे सेलिब्रेशन करता आनी आपल्याक म्हणू लागलो तुजीं दोन कांतरां जायी हांवें म्हणलें अरे बाबा कांतरां काडूंक जाय न्हू कांतरां म्हणपाक कांय न्हू पूण म्हणलें कांतार काडूंक जाय आनी गोवा डे तो तिंगा लोक येता आनी ते तुमी मागीर रिले करता तर म्हणून ना कर कशें कर आनी म्हणून लागलो आपल्याक मातशें कर हॅल्प चिंतून चिंतन कितें करतलो कांय सोदमना जालें रातचो बसलो इकरांक आनी खरें सांगता तुका हांव इकरांक कांतार काडूंक बसलो 12 जाता म्हणसर कांतार कंप्लीट केलें 12 जाता म्हणसर कंप्लीट केलें आनी हांवें रोखडो टोनीक फोन मारलो टोनी जो पोंबर पायस तो ना आमी सोडून गेलो देवान आपोवन येलो ताका म्हाका म्हणून लागलो मार्केस तुजें कांतार एकदम बरें जालां तूं म्हणू लागलो फाटी फुडें पळयनाका हें कांतार मोड हें कांतार तुजें हीट आनी तें कांतार म्हजें सगळें तियात्रिस्तां वयरूच आसलें कित्याक मुकड्यान प्लॉट नासलो आनी तेन्नाच आमचो सुर्गेस प्रेम कुमार सोंपलोलो तर हांवें तेकाय थोडो मिक्स केलो आनी तें कांतार काडलें तें कांतार म्हजें खूब थिंगा लोकांक मारलें आनी हांव बेश्ट कांतार म्हणून भितर सदनाच आमचो सनी जे केप्यां आसलो म्हाका बरो उगडास आसा आमी बरे तेजस सांगाताक चाव पिल्या सोरपाटेल हारला आमी क्विटच्या शारान आनी हांव आनी आमचो वेळेचो एक जें नांव एम लुईस आमी दोगूय आसले तर आमी दोगूय कॅफान काम करताले आमी कॅफान गेले आनी सनिंद केपें म्हणून लागलो आपूण वयता तर मार्केस म्हणून आपूण सिडी काडटा तितून तुजें कांतार एक जाय आमी कॅफान पावंकूच ना आमकां एक कसलो न्यूज येयलो जो आमी आयकून शॉक की सनिंद केपें संवसाराक ना ही ट्रेजिडी म्हाका इतलो उगडास सुद्दां म्हाका सदां हांव म्हणजे ती आनी विसरपाक जायना म्हज्यान आमचे कडेन उलोवन गेल्लो मनीस आमकां परत मेळोंक ना सनिंद केपें खूब बरो मनीस आसलो पूण देवान ताका सडनली आपोवन आयलो ती एक म्हज्या जिवितांत बरी ट्रेजिडी जाली मागीर हांव गोंया येयलो आनी मागीर म्हाका विलियम दे कुर्तोरी ताणें म्हाका आपल्या तियात्रांत घातलो ताणें ताजो तियात्र नाचलो ताज्या तियात्रान स्लोली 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 मुवमेंट जालो तेज्या उपरांत डॉमिनीक कारवालो उपरांत जॉन डी सिल्वा मागीर आमचो कॉमेडियन आंबे अशे जायते जाणांच्या तियात्रांनी नाचलो हांव गांवच्या तियात्रांनी नाचलो आनी मागीर म्हजें ओन काडूंक लागलो म्हजें ओन तियात्रांत हांवें कमडे 5 तियात्र बरयले
पांच दिया तुझ्या तियात्राची नाव आमच्या ऑडियन्सा मुखार पळय म्हाका हांवें पयलोच एक तियात्र बरयलो अनोपकारी म्हणून तो हांवें हिंगा दाखोवंक ना आमच्या गांवांत दाखयलो अनोपकारी तेज्या उपरांत दाखयलें वळख करात किमोस एक बरोवन हांवें दुसऱ्याक दिलो आनी शिकलोय चुकता आनी आतां म्हजो चलता तो तियात्र मोदी पडलो पूण ह्या मोदी तियात्राचें जायतें मिसअंडरस्टँडींग जालां थोडे पाद्री भाव समजता मोदी पडलो म्हूण तो म्हणटा पॉलिटीक आमकां गांवांत नाका पूण म्हज्या तियात्रान कितेंच पॉलिटिक्स ना आनी हांव नको आयज शिकलेले मनीस वाचपाक कित्याक मिस्टेक करता ती कित्याक मोदीचें स्पेलिंग दुसरें आसा आनी म्हज्या तियात्राचें बरोवप स्पेलिंग दुसरें आसा ना म्हण लोकांची चूक ना कारण ह्या आदी विलियम दे कुर्तोरीचें तुवें दोन तीन पावटी नांव घेतलें हय ते भाशेन तो राणेचेर जायतें तें स्पेलिंग वेगळें करून राणेचेर जायतें कांतारां बरयतालो जावं तियात्रांनी तो घालतालो आनीक तातूंतल्यान लोकांचे समज आयजूय तोच आसा आसतलो तुका सोच सांगू म्हजेर विलियम बाबान तापोट सुद्दां मारलें मार्कीस तूं पॉलिटिक्सान यो तुका वॉयस आसा तुका ताकद आहा म्हणपाक तूं पॉलिटिक्स कांतारां म्हूण पूण हांवें आयज पासून तेजें तापोट हाडलें पूण पॉलिटीक कांतार केन्ना म्हणोंक ना आनी आयज पासून म्हणोंक ना हांवें एक दोन मिनी दिल्या पूण कितें कोण रॉंग क्वेश्चनां करता तेका आन्सर दिल्या पूण कोणाच्या वयर हांव आड केन्ना काडूंक ना कोण पॉलिटिशना वयर कित्या वयर हांवें केन्ना पॉलिटीक कित्याक म्हाका नाका चार पांच फावटी रिपीट म्हाका येवंक नाका हांव एक फॅमिली बरें देशांत कांतार म्हणटा हॉलभर लोकांच्यो ताडयो घेता भितर वयता ती म्हजी व्हडवी काय आतां मोदी पडलो हो तियात्र मोदी पडलो मोदे हय हय तर हातूंतलें एक क्लिप पळोवया हय शुअर आयलेल्या दिसाक मोगाची आशीक हे म्हजे कुडीक ह्या म्हज्या रोखतात तारचा मोग जालेल्या वेळान जावं त्या दिसाच्या मोगाचे हांवें तुज्या मोगान पासत हांवें ताका मोगान सोदमळां पूण आसूं ती तरूय आसता तूं सोदमळ जाल्यार मोदी बरें ह्या तियात्रांतल्यान तूं लोकांक कितें दिवपाचो प्रयत्न करता ह्या तियात्रान लोकांक दिवपाचो म्हणजे म्हजो एकूच म्हणजे एक चिंतप म्हजें हांव म्हणना तुमी तशें करातूच म्हणून आयज आमची गोंयांत जायतीं दुयेंसां येतात दुयेंस जातात आयज आसलेलो मनीस फाल्यां ना सकाळीं आसलो मनीस सांजे ना म्हणटच हांवें हितून एक बारीकशें चिंतप म्हजे मतीन येयलें जिवोस्त आमच्यांनी कितेंय करून कोणाचो एक जीव वाचोंक जाता तर ती वस्त आमी लोकां मदें हाडूंक जाय येयलेलेच आमी तियात्रांनी मांय मोत्ता पांय मोत्ता भयण रोडटा भाव रोडटा तेंच दाखयता तर हांवें चिंतलें हे पावटी म्हणजे समथींग कितें डिफरंट करपाक तर हांवें हितून दाखयलें म्हणजे आमी मेले म्हणटच आमची कूड आमी मातयेक लायता आमचे सगळे हांगाचे जे सांदे आसा ते माती खाता कित्याक कित्याक उपयोग ना म्हणटच म्हज्या मतीन येयलें आयज काल सायन्स इतलें फुडें पावलां जे मरणाचे तोडेर पावलेल्या मनशाचे सांदे काडून दुसऱ्या बऱ्या मनशाक घालून ताजो जीव वाटोंक जाता तर मेल्या उपरांतूय म्हणटा अमक्या वरां भितर ते काडून सांदे घालून दुसऱ्याचो जीव वाटोंक जाता तर म्हजे म्हाका हें दिसलें ना हें केल्यार आमी कोणाक तरी एक जिवीत दिवंक जाता कोणाक तरी एक आमी वाटोंक जाता मरणांतले तोडेचो आमी मेले म्हणटच मोत्ताच आमची कूड म्हणटा बेस्ट आसात म्हणटच हांवें तें दाखोवपाक प्रयत्न केला तर तितून कितें हांवें दाखयलां दोतोर कशे तरेन त्रातार करता जायते जाण म्हणटा दोतोर अशें करता दोतोर पूण दोतोर बरें करता तें कोण दाखयना दोतोर आमचे भाशेन मनीस चूक जाणें असली भास ना चूक जाता म्हणटच सगळेच दोतोर तशें आसना कित्याक हांव फाटीं चेन्नय गेलोलो नेत्रालय हॉस्पिटलांत तिंगा दोड्यांचें हॉस्पिटल तें इतलें बरें हॉस्पिटल इतलें बरें दोतोर इतलें बरें ट्रिटमेंट तिंगा म्हाका दिसलें ना सगळेच दोतोर तशें न्हू कित्याक ते एक सायडीन
पयशे घेवन काम करता, दुसरे वाटेन फ्री ट्रिटमेंट दिता. भायर सावन येता तेंच्या लागच्यान ते पयशे घेता. कित्याक भायर सावन वयता म्हणटच डॅफिनेटली पयशांकारूच वयतलो, गरीब कांय तिंगा कोण वचना. पूण ते तिंगच्या लोकांक, गरीब लोकांक ते फ्री ट्रिटमेंट दिता. तेन्ना म्हजे मतीन येयले ना दोतोरांक कितें तरी आमी सजमूंक जाय, आनी हो निचो घेवन हांवें तो हो तियात्र बरोवंक सुरू केलो. आतां हातूंत तुवें जो कास्ट वापरला तो खंयचो खंयचो कास्ट वापरला, म्हणजे तुजे गांवचे जावं भायले? ना, म्हज्या गांवचे एक पावटी कोण ना, गेल्या तियात्रान हांवें जायते गांवचे घातलेले, तर एक पावटी गांवचे ना. आपयलोलो भुरग्यांक आपयलेले, पूण आतांचे भुरगे तूं जाणा एक दोन तियात्र नासले म्हणटच तांकां आनी हातीक धरूंक मेळना. डोज मागीर हांवें चिंतलें, आनी आयज काल तूं जाणा लोक तियात्राक येता जाल्यार पयलो बोर्ड पळयता, फोटो पळयता, आनी मागीर तिकेट काडटा. पूण हे पावटी म्हाका कळ्ळें बोर्ड पळोवनूय लोक तियात्र पळयना. आतां लोकांचें अंडरस्टँडींग म्हाका सजमूंक येना, कित्याक जायते पावटी लोक म्हणटा, थोडे म्हणटा आरे बोर्डार कोण ना मरे, तियात्रान कोण ना मरे, हे पावटी हांवें आर्टिस्ट घातले, तरी म्हाका दिसना हांव सक्सेस जालां असो म्हणजे. ना, म्हाका उगडास आसा की हांव पासून जेन्ना तियात्र पयलीं कोत्तालो तेन्ना म्हजो एकूच फोटो आसतालो, आनीक फोटो आसून आसले. पूण आतां देवतन बाब कितें जाणा न्हू, अपकमींग पळय येता ते भुरगे पयले बाबा म्हजो फोटो घाला, डायरेक्टर बाब फोटो घाला, आनी फोटो घालना जाय तूं तोंडाक काडींग कोत्ता, कोण प्रॅक्टिसाक लेट येता, कोण आनीक येनासतना रावता, तसलें जालां आयज काल. आदले तेंपार आदले डायरेक्टर आसले, म्हाका दिसता आख्खे कास्ट डायरेक्टराचेर डिपेंड आसताले, पूण आयज अशें जालां डायरेक्टर कास्टाचेर डिपेंड आसा. वा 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 वा, खरेंच हो तुजो एकदम बरो डायलॉग. तुजे आवडीचें अशें एक कांतार, आयका ती की वस्तुरीची दुखेस खबर सांगता तुका, कोणाकूय हांगासो लागो तूर मागता तुमचेर घेयनाका, कसलो फायदो सांगात भयणी सारें घालून मेलेल्या रुका, उतरां म्हजी मोतीन दोरा वसल्यो चुकी करिनाका, पोताक काजार करून घरान सून हाडली सांबाळ करूं घाराब्याचो, दुजालेल्या पोरींकूय मुख कोरी सासू माय आपले सुनीचो, पूण सुनीक तिचो मोग मानून आसलो मोडोनचो भाव आसलो सुनीचो, सुनगारान फोटी मारून भायर भोंव वायट उपयोग करून मोबायलाचो. हे म्हजे आवडीचें कांतार, आनी ह्या कांताराक खूब जाणांनी केलां. ह्या कांताराचें नांव दिलेलें हांवें सिमितेरीन पुरून. जायते जाण आमचे भाव गालफांनी आसता, भयणी गालफांनी आसता, पूण गरीब जाणटी मांय पांय घरान आसता. एक फोन केलो, बाबा तुजी मांय दुयेंत आहा, ना रे बाबा येवंक मेळना, सुटी मेळना, टिकेटी म्हारग जाल्या. पूण जेन्ना मांय पांय बाय मांय वो पांय मोत्ता तेन्ना ओर्राद येता, मूज लायता, मूज लायता, जेवणां कोत्ता ओर्राद मोड्याचेर रडटा. पूण जितीं आसतना जेन्ना मांय पांय पोवंक आशेता तेन्ना मात येना. उस्तुरीचे जिवी देवान रोजला इतल्याच बागांनी, माय बायच्या कारांक जावन आसा दुतिशे गुणाची, आजार सातोस कोवाच्या कोरान आता ती एक राणी, भुरगे जोल्मान येतो कोस वाळयता घेऊन जाबाबदारी, उस्तुरी सोडला जाबाता सोगले धूप ती सोसता, मार्केस बाब आमी जायत्यो गजाली करता, पूण जायते पावटी तियात्रांनी आमी जे कलाकारांची निवड करता तेन्ना थोडे पावटी थोडे कलाकार आसात ते आमकां फावो तो सांगात दिनात, आनीक जायते पावटी जायत्या अडचणीक आमकां फुडो करचो पडटा. अशें कितें तरी तुका जालां? ना, जायते पावटी जालां, एकूच पावटी न्हय दोन पावटी न्हय, खूब म्हणचे जितले तियात्र बरयल्या तितलेय तियात्रांनी जालां म्हटल्यार जाता. आनी म्हाका दिसना खंयच्या तियात्रिस्ताक जायना अशें ना, सगळ्यांकूच जाताच. कित्याक आयज एक आर्टिस्ट तीन चार तियात्र घेता,
तो एक टाटीस म्हाका पावता दुसऱ्याक पावना, दुसऱ्याक पावता म्हाका पावना, कांतोरीस पावना. तर हे ट्रॅवल म्हणून सगळ्यांकूच आसा, म्हाकाच न्हू सगळ्या तियात्रिस्तांक आहा. पूण कितें जाता, जेन्ना तियात्र आमी माचेर हाडटा आनी तेन्ना एकलो ना तर ऑडियन्सान आवाज येता, अरे तो ना मरे, तो ना जाल्यार फोटो कित्याक घातला. आनी फोटो घालना जाल्यार एक्टरांचें प्रॉब्लेम आसता, आनी घातलो जाल्यार ऑडियन्सांचें प्रॉब्लेम आसता. म्हणटकच प्रॉब्लेम म्हणून आसतात, सगळ्यांक आसात, म्हाकाच न्हू सगळ्या एक्टरांक आसात. आतां थोडे डायरेक्टर आसात जेंचे फिक्स ग्रूप आसा, तेंकां घडये जायना जायत. पूण ह्या तियात्रा मदेशी तुजो संवसार जावं तुका कितें तरी येणावळ येता हाचेर तुका विश्वास आसा? म्हाका आयज पासून येवंक ना. ह्या तियात्र मोडान येयल्यार हांवें फकत घरचें घातलां, घरचें घातलां. आतां काल पसून हांवें तियात्र केला, लोक येयना, लोक येयना. हॉल बूक केले म्हणटकच ते हांवें केलो, कित्याक करिना जाल्यारूय नांव पिड्ड्यार जाता. अरे मार्किसान कॅन्सील केलो मरे शो, आनी भायलो लोक सोड, मागीर तियात्रिस्तच गाणें घालूंक पावता. थोडे तियात्रिस्त तशें आसा. हाचें कारण कितें आसूं येता? तर तें पळय, लोकां मदीं आयज काल लोकांक हांवें स्टडी केल्या त्या प्रमाणे म्हाका आतां दिसता आमी तियात्रिस्तांनी बदलूंक जाय. आमी तियात्रिस्तांनी लोकांक कितें जाय तें दिवंक जाय. आनी लोक आयज आयचें मॉडर्न सोदता, नाजाल्यार तूं फाटीच पळय. बाबा हांव मातसो मदें तुका हें कोत्ता की लोकांक जाय तें हालींच्या काळांत दिलें देखून आयचो तियात्र काबार जायत वेता अशें म्हाका दिसता. तें तुजें सत ना. कारण कितें की आदीं जें तांचें विजन, तांची जी नदर आसली, तांची पळोवपाची दृश्टी आसली ती वेगळी आसली. ते लोकांक कितें तरी दिवपाक सोदताले. आयज आमी पळयलां की एक एक कांतार आल्फ्रेडोजाचें बाकीचें मनीस चंद्रिमांत पावतलो जावं चंद्रिमांत पावतलो जावं चंद्रिमांत रावतलो ही तांची सपनां आसली. आनी अशे पद्दतीची कांतारां जावं असले तियात्र जावं एम बोयराचो एकूच रस्तो जावं बाकीचे ह्यो हे तियात्र एक वेगळी देख दिताले. सो आमी लोकांक जाय तें दिलें देखून आयचो तियात्र खाला पडला हें म्हजें म्हणणें. ना, तुजें म्हणणें सारकें आसा. पूण म्हाका दिसता त्या काळा वयलो पळय लोक त्या तियात्रांक डिमांड दितालो, आतां ह्या काळा वयलो लोक त्या तियात्रांक डिमांड दिना. रवी नायक पवित्र चोयले आसतले जायत जाणां ते रस्त्या हड पडले ते रवी नायक गजेल रवी नायका बीन चले हड कित्या पडले काम जे पळय आशादी कितें जाय जे पळय आशा ते कल्याण जो आसा मेन जो आसा कल्याण आसा तो जेवपाक ना मेन आसा तो न्हिदपाक जे पळय जे आसा ते खड्डे जे आसा ते खड्डे जे ते शिशिले जे नासता कितें आसता कितें कितें आसा ते शिजले ते भुरग्याक नाचता कितें नाचता ते पयशे खड्डे आसा हांव खड्डो एसामले सगळे खड्डे मिकी भाशेन खड्डो हांव खड्डो प्रसाद सिंग राणी खड्डो बाबा असंकर खड्डो जसुआ खड्डो ग्लेन तिकलो खड्डो जे खड्डे जे आसा आसात. आनी जे पळय हांव म्हणटा एफ सी गोवा खेळटा एफ सी गोवा खेळटा एफ सी गोवा खेळटा रेफ्री मात कित्याक पडटा रेफ्री सायडीन तो करू करून मात रेफ्री मात पडटा जे रेफ्री मारपाक पडटा ते करू गोल मारपाक मेळना जे कितें आसा ते बरोबर ना जे आसा ते बरोबर ना जे एफसी गोवा ते पेप्सी जावं पेप्सी गोवा जावं न्हिदता अशें कांय ना. तियात्र आमी फुडें व्हरोंक आयज फावो तो ऑडियन्स येना. हय सपोर्ट करना, सपोर्ट करना म्हणचे कितें ऑडियन्साक आयज डबल मिनींग चड पसंद चड लायक करता कळ्ळें न्हू. नाजाल्यार तूं फाटल्या थोड्या तियात्रांनी पळय हांवें पळयल्या म्हाका दिसता बरो मनीस त्या तियात्रांक फॅमिलीक घेवन वयचो ना. पूण तसलेच तियात्र चलता. आतां डेसंट तियात्र तूं काडलो जायत तूं चलना. आतां म्हज्याच तियात्रान पळय म्हज्याच तियात्रान तुका खंयच वॉल्गरिटी ना कसलेंच बुरशेपण ना. पूण लोक म्हणटा स्टोरी बरी आहा कांतारां बरीं आहा तुजें सगळें बरें आहा मार्केस पूण लोक जायना. पूण हाचेर आमी तियात्रिस्तांनी कितें उपाय काडूं येता? तियात्रिस्तांनी म्हाका दिसना तियात्रिस्त कसलो उपाय काडूंक पडटले. काडूंक जाता केन्ना तियात्रिस्तांचो एकवट आसूंक जो. आनी म्हाका दिसना तियात्रिस्तां मदें एकवट जावंक शकता सो म्हणून ही कार्यावळ आमी मुखार वता आसतनाच तुजी फुडाराक तुजी फुडाराची येवजण ह्या तियात्रा वयर कितें आसा? म्हाका दिसता आमी तियात्र फुडें व्हरोंक जाय. ही आमची गोंयकारांची परंपरा आमची कोंकणी भाशेचो एक मूळ
जे पाद्री वो पाद्री फाटल्यान आमी तियात्रीस म्हटल्यार जाता कोंकणी सांबावपाक. तर म्हजें एकूच मागणें हो तियात्र आमी बरे नदरेन व्हरोंक जावो, बरे दिशा दिवंक जाय. ह्या तियात्रांनी आमी बुरशेपण करता तें सोडून दिवंक जाय. तियात्रिस्तांचो एकवट करूंक जावो. असो तर एकवट केलो आनी हें तर आमी बरे तरेन व्हेले जाल्यार तियात्र आमचें खूब फुडें पावतलें. आदीं म्हणटाले तियात्र, आयज जायते आमचे तियात्रीस भाव आसा नवे नवे, जसो आमचो सेमी सर वर्ल्ड टूर मारून येयला. तर आमचें तियात्र इतलें फुडें पावलें जशें आयज नाचया कुंपासार आख्या संवसाराक फामाद. तर असलें कितें आमी करूंक जाय जें आमची कोंकणी भास वयर पावतली. पूण आमचे तियात्रीस एकामेकाचे पांय ओडटात, आपलो चिकोल दुसऱ्याचेर मारतात, हातूंतल्यान एकवट घडोवन येवंक शकता? म्हाका दिसना. आतांच सांगलां तुका हांवें, तियात्रिस्तां मदें एकवट जावपाक खूब कठीण, खूब कठीण. आनी तुका तेंवूय सांगता हांव, हे पळय दोंगे ओडटा न्हू एकामेकाचे, ते थोडे तियात्रीस आसा, ते तियात्रिस्तांचें कितें नकोच, तियात्रांचें कितें नकोच. हांव तियात्रीस जालां कित्याक म्हजो मामा खेळगोळी, हांव तेंच्या उद्देशी शिकलां. पूण थोडे तियात्रीस आसा तेंचे फॅमिलीन कोण तियात्रिस्तूच ना. ना तें सोड, पूण जे भाशेन तूं सुरवातेकूच म्हणटालो मोदी पडलो, मोदी प्रायम मिनिस्टर न्हू, हय मोदी पडलो, मोदी पडलो, ही ही जी उतरावळ आसा, हय जायत्या जाणांक कोंकणी उतरावळय येना, इंग्लिशूय उतरावळ येना, जायते फावटी हे आपण ओड तियात्रीस म्हणटात. जाणे तूं आतांच म्हणटालो की तियात्रिस्तांनी कोंकणी सांबावल्या, म्हज्या नदरेंतल्यान आमी ऑडियन्सांक कितलोच सलाम मारूंक फावो, तो ऑडियन्स येतालो देखून हे तियात्र मुखार जातालें. सारकें तुजें, तियात्रीस आज आयज ऑडियन्स ना जाल्यार तियात्र कित्याक. खरेंच मार्केस बाब, तुवें तुजो मोलादीक वेळ म्हाका दिलो, ही कार्यावळ आमी लोकां मुखार हाडपाचो प्रयत्न केलो, आनीक तुज्या ह्या वावराक आमी सदांच वड आनी वड यश मागतात. आनीक ही कार्यावळ सोंपयता आसतना इतलेंच मागता की तरणाट्या पासत तियात्रिस्टांनी कितें तरी बरोवपी आनी कितें तरी चिंतूंक जाय, आनी तांकां ह्या कलेकडेन आमी ओडून हाडपाची गरज आसा. मार्केस बाब, तुज्या वेळा पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाच्या खोलायकतान चड आनी चड देव बरें चड देव बरें करूं. तसोच प्रुडंट मिडियाक चड देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका दिसता हो म्हजो पयलोच इंटरव्यू टिवीचेर हांव दितां. आयज पासून कोणेंच घेवंक ना, पूण प्रुडंट मिडियाक आनी बाब चौथन बाब तुका चड आनी चड देव बरें करूं. हो म्हजो तुवें धाकटो इंटरव्यू घेतलो आनी म्हाका लोकां नवद्र मुखार हाडलो म्हणे चड आनी देव. इतल्यानूच मार्केसान सांगता आयची इमाणकां मदें कार्यावळ हांगा सोंपयता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदेवस. म्हूण सांगून सोगली पुरजेक रोडयली, मोदी संसार भोंवता गरिबांक दाखोवन कोंबो